दोगमाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगार थंयसर दोगमाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्ते करतलो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्या सोमे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो जेन्ना आमकां कोणाची खरी वळख आसा त्या वेळार आमी ती वळख हेरांक दिता आमकांच वळख नासल्यार आमी हेरांक ताची तिची तांची वळख कशी दिवची देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची खरी वळख आसा गे म्हणलें सवाल तुज्या भावार्थी जिवितांत तूं कोणाक चड वळखताय कोणाक निजाय की तूं जाणा जालाय खरेंच तूं वळखताय वय तर जाणा जालाय वय तर ताका तूं धैर्यान परगट करूंक शकताय ह्या तुज्या भावार्थाक साक्ष जावन जिवंक शकताय देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जेजूतेन तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घट आसा गी थीर आसा गी म्हणल्यार आमकां विचारया ह्या भावार्थांत आमी दंडळल्या तर जेजू लागचें भक्साने मागया आनी ह्या भावार्थाक साक्ष दिवंक आमी चुकल्या तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सत्पुत्रा देवाक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायटांत आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो आमेन सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर सोम्या काकळूत कर महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया महिमा देवा महिमा जेजू क्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू क्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र
ससाच्या ससना Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुका कर्या कानी जा देवाक सगळ्या काळजा म्हणून आसक्त्यान आत्म्यान वळखून तुजो मोग करून सदांच या खऱ्या भावार्थांत तुका खऱ्या एकानी जा देवाक तुज्या पुता जेजू तें वळखूंक आनी त्या एकवटान सदांच जिवन जें कितें तुका मान वता तेंच करूंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. Isaiah pravadyaso book, avasvar 50 word 4 taun 9 पर्यन. Isaiah chapter 50 verse 4 to 9. Isaiah pravadyaच्या पुस्तकांतले वसाप. सर्वेस्परोसो सेवक तकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो खाण जागृत करता. सर्वेस्परा देवान म्हजो खाण उगडला आनी हांव उपराटोंक ना, हांव पाटी सरोंक ना. म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजे खाड ओडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केंटण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड पात्रा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. म्हाका न्हीद करून दिता तो लागींच आसा, तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत. आमी सांगता सद्रे मुखार वसोया. म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावो. पळया, सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. हांव गुन्यांवकार म्हूण कोण थारायत. पळया, सणशीन केल्ल्या वस्त्रा भाशेन ते झरोन वेतले. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सुमिया तुझो मोग करता, तुझ्या मोगांत हांव जियेता. सुमिया तुझो मोग करता, तुझ्या मोगांत हांव जियेता. कांते पोळी भक्ती पोळी तुझ्या सेवेन हांव रावता. कांते पोळी भक्ती पोळी तुझ्या सेवेन हांव रावता. आसरो मोजो आधार मोजो तुंच मोजो वरवसो. आसरो मोजो आधार मोजो तुंच मोजो वरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वासो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वासो. जाकोबाचें पद अध्याय 2 वोळ 14-18. जेम्स chapter 2 verse 14 to 18. करण्याविणे भावार्थ व्यर्थ. म्हज्या भावा भयणीनो, आपणाक भावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हण चिंतया. पूण तो बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका तें कित्याक उपकारता. तसलो भावार्थ ताका बचाव करूंक शकतलो गी. कोणी भाव वा भयण विणगी आनी दिसपडतो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यान म्हण चिंतया. तुमचे मदलो एकलो तुमकां बरें मागता, उबेचें कितेंय आंगाक घाला आनी पोटभर जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात सांगून तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार तें कित्याक उपकारता. भावार्थाची गजाली तशीच. भावार्थ सवें बऱ्यो करण्यो आसले शिवाय तो भावार्थ जिवनांतलो म्हणयेत. तरी पूण कोणूय एक मनीस म्हणूंक पुरो एकल्याक भावार्थ आसा आनी एकल्याकी बऱ्यो करण्यो आसा, त्या मनशाक म्हजी जाप ही. म्हज्यो बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हाका भावार्थ आसा म्हूण हांव रुजू करतां. पूण तूं कसल्योच बऱ्यो करण्यो नासतना तुका भावार्थ आसा म्हूण रुजू करून दाखय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. उतार तुझे सोम्या दिवो मोजा मेटा प्रकाशवांको मोजा दिसपट्या जीवना. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सोवे आसो सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्कसो शुभ वर्तमान अवस्वर 8 आणि वळ 20 आणि 7 तावन 30 आणि 8 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पेल चॅप्टर 8 वर्सेस 27 to 38. जेजू विशांत पेद्रूची साक्ष. उपरांत जेजू आपल्या शिष्यां सांगता सेजाऱ्या फिलिप्पी नावाच्या शहरा भोंवतणीच्या हळ्यांक भायर सरून गेलो. वाटेर आसतना आपल्या शिष्यां लागीं ताणें विचारलें, हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा? ताणें ताका जाप दिली, थोडे तूं स्नान दाता जुआंव म्हणटात, हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात, आनी हेर तूं प्रवाद्या मदलो एकलो म्हणटात. तो जेजू तांकां विचारी, पण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त. तेदवा आपणा विशयान कोणाय की तांणी सांगिनाय म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. आनी आतां मनशा पुतान कश्ट सोंसची, मतबाऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका तिरस्कार करची, ताका जिवीशी मारची, आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठची गरज म्हणून तो आपल्या शिसांक शिकोवंक लागलो. तितल्यार पेद्रू ताका कुशीन आपोवन बेश्टावंक लागलो. पूण तो फाटीं सरन आपल्या शिसां मुखार पेद्रूक बेश्टावून म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना. देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगता आपोवन तो म्हणालो, कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करून कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक इन्कार करूं, आपलो कुरीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत आनी सुवार्थ पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाठायता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया, तातूंत तर ताका कितें फायदो? आपलो जीव फाटीं जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकात? ह्या विश्वासी आनी पत्की काळार जो कोण म्हाका आनी म्हज्या शिकोवण्याक लसता ताका मनशा पोत भाग्यवंत देवदूतां सांगता आपले बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो. देवाचे उतर हे वागणी तुका क्रिस्ता. देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. आज तूं आनी हांव कोणाक आयकोन कितें चिंतून आसा आमकां सामी जाणा जावंक जेचे उतार आयकोन सत स्विकार करूंक खुशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. फाटल्या दिसांनी म्हज्या वॉट्सॅपाचेर एक मॅसेज मागण्यांत आसल्या एका भावान धाडल्या म्हाका. स्पेनांत इगर्जे मुखार आसच्या रस्त्यार अन्य धर्माचे तांणी पत्योच्या देवाची मुर्ती घेवन ते पुरुषावार वचूंक
इगच्या मुखल्या वाठारांत तांणी पाशा जावंक आसा देखून परमिशन घेवंक ते त्या इगर्जेच्या वडिला लागीं गेले. त्या इगर्जेच्या वडिलान तांकां म्हळें, इगर्जेच्या मुखल्यान कित्याक तुमी पाशा जातात? इगर्जे भितर तुमी हाडा, तुमचो देव आनी आमचो देव सांगाता मेळोवन दित म्हणालो. तुमचो देव आनी आमचो देव सांगाता मेळोवन दित म्हणालो. म्हजे कडेन आसा तें न्यूज कटींग. आज सकाळींच आनी एक संदेश म्हाका म्हज्या वॉट्सॅपाचेर धाडला. 2 पिक्चर मॅसेज आसात आनी इल्लें बरें इल्लें आसा. अन्य धर्माचे तांणी पातयेवच्या त्या देवाक मुखार दवरून तांची पुजा करतना क्रिस्ताचे सेवक म्हणले, जेजूक वळखून जेजूक परगट करूंक म्हणून विंचून काडिल्ले जेजूचे शीस दोग ते आसात आनी तेय तांचे सवे रावून अन्य धर्माच्या तांच्या देवाक नमस्कार करनासा. आज ही दोनी दृश्टांतां हांवें पळोवन म्हाका एक सवाल उदेला. आनी ते सवाल कितें म्हळ्यार, तुका या म्हाका आमकां जेजू कोण? तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर? देखून तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थाक आमी साक्ष दी जाय. भावार्थाक साक्ष दी जाय जाल्यार तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर? बरोवसो कोणाचेर? पातयेनी कोणाचेर? विश्वास कोणाचेर? आमी कोणाचेर भावार्थ दवरून जियेता? कोणाचेर भरोसो दवरून जियेता? कोणाक आमी सत मानून जियेता म्हणलें सवाल. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत सामार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 8 वळ 20 आनी 7 जेजूनच हे सवाल ताच्या शिसांक घाला. देखून वयर कितें बरयलां तें आयका. जेजू विशांत पेद्रूची साक्ष. जेजू विशांत साक्ष. हांगासर आतां आमी आयकतले हांव जेजू विशांत पेद्रूची साक्ष. आतां जेजू विशांत तुजी कितें साक्ष? जेजू विशांत म्हजी कितें साक्ष? कोणाय विशांत न्ही, खंयच्या व्यक्ती विशांत, धर्मा विशांत, संस्थे विशांत न्ही. जेजू विशांत तुजी आनी म्हजी साक्ष कितें जावन आसा? आतां जेजू एक सवाल घालता तांकां, आयका. उपरांत जेजू आपल्या शिसा सांगाता सेजारिया फिलिपी नांवाच्या शारा भोंवतणीच्या आपल्या शिसा सांगाता. हे सवाल लोकांक न्ही भावा भयणी, लोकांक जेजून सवाल करूंक ना. आपल्या शिसा सांगाता सेजारिया फिलिपी नांवाच्या शारा भोंवतणीच्या हळ्यांक भायर सरून गेलो. वाटेर आसतना आपल्या शिसा लागीं ताणें विचारलें. लोकां कडेन विचारूंक ना. लोकांचो भावार्थ कोणाचेर आसूं दी तें तुका आनी म्हाका आमकां पडोवन वचूंक ना. कोणाच्या भावार्थाक सवाल करूंक तुका आनी म्हाका आमकां अधिकार ना. पूण म्हज्या भावार्थाक साक्ष दिवंक तुका आनी म्हाका आमकां अधिकार आसा. आमच्या इंडियन कॉन्स्टिट्युशनांत ते आसा ते हक्क, टू प्रोपगेट युअर फेथ म्हणून. तुज्या भावार्थाक तूं साक्ष दी. देखून जेजू आपल्या शिसांक विचारता, कितें विचारता? हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा? पयलें लोक म्हज्या विशयान कितें चिंता म्हूण विचार. लोकां कडेन विचारूं ना जेजून, म्हज्या विशयान लोक कितें म्हूण चिंता म्हणून पेद्रू कडेन विचारतना पेद्रू कितें म्हणालो? तांणी ताका जाप दिली, थोडे तूं स्नान दोतोर जुवांव म्हणटा. लोकां मदीं भिन्नाभिप्राय म्हणटा आमी. लोकां थंय दुसरी अभिप्राय आसा तुज्या विशयांत. आतां लोकां मदें म्हज्या विशयांत दुसरे अभिप्राय आसा. तुमच्या विशयांत तुज्या बायलेचे अभिप्राय एक, भुरग्यांचे अभिप्राय आनी एक, तुज्या भावा भयणीचे अभिप्राय आनी एक, आनी कुटुंबादारांचे अभिप्राय आनी एक. विंगड आसा, विविध आसा. देखून तांकां शिसां पैकी एकलो म्हणालो, कितें म्हणालो?
थोडे तू स्नान तर जुवांव थोडे तू स्नानदाचा जुवा म्हणतात असं नाही. आणि हेर थोडे तू एलिया म्हणतात आणि कोण म्हणतात तू एलिया म्हणून. आणि आणि हेर तू प्रवाद्या मधलो एकलो म्हणतात आणि थोड्या म्हणतात प्रवाद्यांपैकी एकलो म्हणून. जेजू विशांत लोकांक सारकी समजून येना. थोडे एलिया म्हणतात, थोडे जुआं बाप्तिस्त म्हणतात, थोडे प्रवाद्यांपैकी एकलो म्हणतात. पण सवाल ते नाही भाव बहिणीनो. मुखार जेजू कितें सवाल विचारता? तवळ जेजू तांकां विचारी पूण तुम्ही म्हणजे शिष्य म्हणजे सांगता आसले म्हाका वळखले म्हणजे सांगता बसून खाऊन जेवण वट जाल्ले. तुम्ही हांव कोण म्हूण म्हणटा हांव कोण म्हूण म्हणटात. जेजूच्या शिसांनी खरेंच जेजूक वळखून जेजूक साक्ष दितात गे म्हणलें सवाल. तुम्ही म्हणजे शिस हांव कोण म्हूण म्हणटात म्हणटाना पेद्रून ताका जाप दिवन म्हणे शिसां पैकी पयलो जावन आसलो, पयलो मिसुल्लो पेद्रू जाप दिता आनी म्हणटा तूं क्रिस्त. म्हाका तूं कोण? पेद्रूक जेजू कोण? पळया न्ही गे. लोकांक जुआं बाप्तिस्त, लोकांक एलिया, लोकांक प्रवाद्यां पैकी एकलो, पूण पेद्रूक शिसां पैकी एकल्या पेद्रूक जेजू कोण? तूं क्रिस्त. क्रिस्त. माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 16 आनी वळ 16 ऐका. तिस जाप पेद्रू दिता तूं क्रिस्त आनी इल्ले मुखारसून सांगतात कितें म्हणटा पळय. सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळे मॅथ्यू 16:16 सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जिव्या देवाचो पूत. देवाचो पूत आनी जिव्या देवाचो पूत, खऱ्या देवाचो पूत, निजा देवाचो पूत. शिकवणेच्या सुरवेर ते दाखले हांवें तुमकां दिले. येसुनिंगी आमचे आत्मीक वडील म्हणजे या धर्मीक वडील म्हणजे आमकां शिकयतात एका निजा देवाक मान दी म्हूण सांगून आज तेच तुजे मुखार म्हजे मुखार आमच्या मुखार जायत्या देवांक दवर न्हू हांकांय मान दिया म्हणटात न्ही. ते तांचे तुमी आयकाचे गी म्हणल्यार सवाल तुमकांच विचारा. तस जाल्यांक तुमी आयकाचे गी कालच्या दिसा हांवें दिला कोणाचो फाटला तुवें आनी हांवें आमी करीत म्हणून. कुर्डो कुर्ड्याक खंय व्हरता म्हणलें माथेवाच्या वांजेलांत वचो 15:14 सांगता न्ही गी. मॅथ्यू चॅप्टर 15:15 मॅथ्यू चॅप्टर 15:14 सोडा तांकां सोडा तांकां म्हणटा देवाचे उतार. कुर्डे जर तर तुमकां निजा देवाची वाट वरिनात कोणी जेजून म्हळें सोडा तांकां कुर्डे ते कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी. कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी. देवाचे उतार काण हांव तुमकां दिता. सोडा तांकां म्हणात आनी हांवें सांगून जेजून म्हणा तुका खऱ्या निजा देवा सरशी हाडूंक कोण वाट दाखयनात. सोडा तांकां कुर्डे ते कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी. आनी कुर्डे आसल्यांक वाट दाखोवचे ते फुडारी. आनी तशें कितें जाता आनी कुर्डो कुर्ड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी पडटात फोंडांत. एकलो कुर्डो ना समजून मनीस आनी एकल्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी पडटात पोंडांत. देखून जेजून म्हणा सोडा तांकां. हांवें 26 वर्सां पयलें सोडलां तांकां. धैर्यान सांगता तस जाल्यांक 26 वर्सां पयलें हांवें सोडलां नाजाल्यार हांव तांच्या बरी पोंडांत पडतो. आनी हें सत अशें धैर्यान परगट करूंक शकतो ना. पण हांगा शिसांक कळीत आसा कितें वाचलें तुवें मॅथ्यू 16:16 तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. ही कितें म्हणटात खात्री तुका आसा गी म्हणलें तुकाच तूं विचार. जेजूक देखून आमी गायता न्ही जेजूक पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमी आमा पातक्याचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पातक्याचो धनी आमा सर्वांचो. हे धार्मीक वडील म्हणले इगज मातेचे वडील म्हणले अन्य धर्माच्या तांच्या देवाक अशें नमस्कार करता. थोड्यांनी म्हाका विचारलें हें सारकें गी
हे सोमांगी हांवें सांगलें तांच्याच जाग्यार तांच्या स्थानार जेजू दिवचो स्थान मान आनी कोणाक दिला खंय तांकां कितें फरक पडटा. तांकां खंयसर जेजूक परगट करून दवरलां थंयसर जेजूक परगट करच्या बदलाक मरण पावल्या विनाशी मनशाक मुखार दवरून ते परगट करता जाल्यार हाका आनी ताका कितें फरक पडटा एकच. कित्याक ते जेजूक वळखना ते देखून जेजूक ते वळखनान देखून ते फटवून पडल्यात देखून पवित्र पुस्तकाची समजोनी तांकां ना देखून. हांवें सांगलां तुका माते वाचो 22:29 मॅथ्यू 22:29. कित्याक अशें घडटा कित्याक तुज्या दोळ्यां आमकां अशें जाता कित्याक म्हळ्यार तांकां जेजूची वळख ना मात्र न्ही पवित्र पुस्तकाची समजोनी तांकां ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून कितून पडल्यात पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना. ना पवित्र पुस्तकाची समजोनी ना मात्र न्ही देवाचे पदवे विशांती कळीत ना. खऱ्या निजा देवाची पदवी कितें अधिकार कितें महिमा कितें ताची राजवटकी कितें ताचो अधिकार कितें म्हणल्या विशयां ती तुमकां समजोनी ना. देखून आमी फटवून पडोंक ना बाबा भयणीनो. देखून तुज्या भावार्थांत घट रावा तुज्या भावार्थाक साक्ष दी. आनी भावार्थ कोणाचेर तुकाच तो विचार. इतलो काळ इतली वर्सां देवाचें उतर आयकून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर. भावार्थाक साक्ष दी. देखून सांगा जेजून विचारलेल्या सवालाक पेद्रून कितें म्हळें तूं क्रिस्त तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जिव्या देवाचो पूत. आयच्या शुभ वर्तमान एक फाटी तेदवा आपणा विशांत कोणायकी ताणी सांगिनाय म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. ना कोणी सांगल्यार कोणी पातये ना तुका अनुभव जायचे. जेजूस क्रिस्त म्हणून जेजूस स्वामी म्हणून तुका अनुभव जाल्या शिवाय कोणी सांगले आसतना कांय जायना भाव भयणीनो. रोमाकारां पहिल्या पत्रां 10 आनी 9 आयकलां न्ही तुमी. रोमन्स चॅप्टर 10:9 कितें म्हणटा जेजूस सोमी म्हूण जेजूस स्वामी म्हणून तुज्या वोंटांनी तूं परगट तुका अनुभव जायचे तुका खात्री जायचे तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी तूं जाल्यार परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार देखून भावार्थ हर एकल्याचो तांकां तांकां तांचो तांचो भावार्थ आनी तो भावार्थ कसो आसा जंय जेजूस स्वामी म्हणून हर एकल्यानी सत मानजय तुज्या वोंटान तुवें उसारीचय तुज्या काळजान तुवें पातयेचय तूं पातयेशी जाल्यार तुका तुका सडवण हा मेळटली. त्या दाळा मात सुटका सोडवून. देखून हांगा जेजू म्हणटा तुवें कोणाक सांगल्यार कांय फरक पडना. कितें म्हणालो जेजू हे कोणाक सांगना म्हणालो आतां हो येसो सगळ्यांक कळीत जायचें न्ही. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा पेद्रूक तेदवा आपणा विशान कोणायकी ताणी सांगिनाय म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. पळया न्ही कित्याक म्हळ्यार वेळ येवंक ना बाबा आतां सांगल्यार कोणी पातयेना. तो क्रिस्त म्हणून रुजू करचो दीस येतालो तोच खरो देव म्हणून सगळ्या मनशां कोळाक सुटका सोडवून दिवंक आयलेलो स्वामी म्हणून रुजू करचो दीस येतालो. कित्याक मागीर सांगता तो हे रुजू जातलें म्हणून आतां मुखार आयकतार आमकां कळटलें आनी मागीर ताका साक्ष जावन पयल्या वचपांत कितें आमी आयकलां तें सत जालां म्हणल्यार आमकां कळटलें. देखून तें सत म्हणून तुवें आनी हांवें आमी स्विकार केल्या प्रत दुसऱ्या वचपांत त्या भावार्थाक तुवें आनी हांवें कशें साक्ष दिवचें म्हणलें जाकोब आमकां सांगतालो. देखून आतां सांगिनाय केदोळपणां सांगिनाय आतां एका मुखार आनी आतां मनशा पुतान कश्ट सोंसची ताणें रुजू करूंक आसा. मनशा पुतान म्हणजे जेजून ताजे विशयान बरयल्लें जायतें आसा पोरण्या तेस्तामेंतांत केल्लो प्रवाद आसा तो जारी जाता पर्यंत. देखून तो जेजू कित्याक सांगता तुमी कोणाक सांगिनाय केदोळपणां सांगिनाय ताज्या पयलीं कितें जावंक आसा मनशा पुताक मनशा पुतान कश्ट सोंसची कश्ट सोसूंक आसतले. आनी मातबाऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका तिरस्कार करची. हे पुरा पयलें सांगून दिता जेजू. मातबारी शास्त्री परिजेव आनी प्रधान याजक कितें करतले ताका तिरस्कार करची ताका तिरस्कार करतले ताका जिवेशी मारची आनी हे सगळे मेळून ताका जीवशी मारयतले आनी तिसऱ्या दिसा
ताणें जिवंत उठची गरज ही म्हणून गरज देखून ताणी जिवंत उरची गरज देखून ते पर्यंत कोणाक तुम्ही कळीत करा आता पर्यंत जेजू विशयांत जेजू तू क्रिस्त म्हणून कोणी प्रगट करूंक ना केलाय पळय इसारा जेजू क्रिस्त म्हणून प्रगट जालो ताच्या जिवंतपणा उपरांत पयलें न्ही पयलें कोणाकच शिसांक ताणें सांगलां जाल्यार शिसांक तें कळलां जाल्यार ते पर्यंत तुमी गुपीत दवरा म्हणलो पण आतां आनी मुखार तुका आनी म्हाका आमकां गुपीत दवरूंक ना हें सत रुजू जालां सगळ्या संवसाराक हें सत कळीत जालां ह्या सत म्हणून जेजूनच तें दाखोवन दिलां आनी ओगे रावंक ना पण हें ताणें जिवंत उठची गरज म्हणून तो आपल्या शिसांक सांगी लागलो हें सांगल्या उपरांत घडलां ना मातबाऱ्यांनी प्रधान याजकांनी शास्त्र्यांनी फरिजवांनी ताचो तिरस्कार करून ताका जीवशी मारायला लागिना तो कुर्सार मरून रगत वारोवन तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जाला गिना आतां तुवें आनी हांवें सत मानतेल्यांनी ह्या भावार्थाक साक्ष जायसी देखून हांव हर एका म्हज्या शिकवण्यान सांगता हांवें तुवें आमी परगट करीसे जिवंत क्रिस्ताक कित्याक जिवंत क्रिस्ता थंय मात्र जेजूस देवाचो पूत म्हणून जेजूस क्रिस्त म्हणून जेजूस सोमी सोडवणदार म्हणून रुजू जाला बाळक जेजू थंय रुजू जावंक ना तो कुर्सार म्हणून ताका निके पिता पर्यंत रुजू जावंक ना तिसऱ्या दिसा जेन्ना तो जिवंत जालो आनी 40 दीस तो जायत्यांक तो दिश्टीक पडलो आनी सर्गाक सोडून गेलो त्या दाळा हें सत रुजू जाला देखून हांवें तुमकां सांगचें जिवंत जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत लाभला पूण अशें सांगल्यार पेद्रू पळय आत्तां ताणें सांगलां तूं क्रिस्त म्हणून सांगलां तूं जे निजा देवाचो पूत म्हणून सांगलां जेजू अशें सांगतना कस सोंसीचे पडटले ताजो तिरस्कार जातलो ताका जीवशी मारतले पूण तो तिसऱ्या दिसा जिवंत जातलो म्हूण सांगल्यार पेद्रू कितें म्हणटा तितल्यार पेद्रू ताका कुशीन आपोवन बेश्टावंक लागलो जेजूक पेद्रू बेश्टयता जेजून कसोसी से आपणे मोरा से आपणे मरोन जिवंत जायचें म्हणटाना पेद्रू जेजूक बेश्टयता बेश्टोवंक लागलो आनी कितें म्हणून पूण तो पाटीसन आपल्या शिसा मुखार पेद्रूक बेश्टावन म्हणालो म्हजेसर शिलो पयसर सैताना म्हणून आपयता पेद्रूक देवाचें योजन जारी करूंक सोडिनातलेल्याक सैतान म्हूण आपयता पूण उलयल्लो पेद्रुगी कोण तुकाच तुमी सर निजाकी उलयल्लो पेद्रुगी पेद्रू मुखांतर अशें जाल्यार सैतानाचो पाडाव जाता वय मू सैतानाचो नाश जाता सैतानाचे सर खामा नाश जातात वय की न्ही जोहांचें पयलें पत्र वस 3 आनी 8 1 John chapter 3 verse 8 जेजून मेल्यार जेजून जिवंत जाल्यार जेजून सर पथकां बक्षिल्यार कितें जाता आयका जो कोण पातक करता तो देवसार आसो कित्याक देवसार सुरवेर पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो पळयान गे ताच्या कुर्साच्या मोरणा वरवीं रक्ताच्या वारवण्या वरवीं ताणें सर मनशाकुळाची सर पथकां बक्षून आमकां परत ताजें भुरगीं करून स्विकार केला म्हणटाना सैतान पडटा सैतान नाश जाता मात न्ही सैतानाची कामांय पुराय नाश करून उडयलीं ताणें देखून तांकां पेद्रू मुखांत सैतान ताका आड येता माथेवाच्या वांजेलांत ह्या वसवर 16:23 पेद्रूक म्हजेसर शिलो पयसर सैताना म्हळें मात्र न्ही तितल्यार जेजू पेद्रू थंय गुवोन म्हणा लागलो म्हजेसर शिलो पयसर सैताना म्हज्या वाटेर अडकळटा तो फातर तूं म्हळ्यार म्हज्या वाटेक अडकळटा तो फातर देवाच्या वाटेक अडकळटा तो पातर देखून देवाचें योजन संपूर्ण काय पावोवंक कितेंय कोणी खंयच्याय रितीन आड आयल्यार तें काम जावन आसा सैतानाचें देखून जेजू हाका पेद्रू म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हणटा मात्र न्ही हांगा इल्लें कितें म्हणटात बदलावन आसा कितें तें
म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हज्या वाटेर अडकळटा तो फातर तूं. नाही याच्या शुभ वर्तमानात मुझे सरशिलो पैसे सैताना देव चिंता तशें तूं चिंती नाही. देव चिंता तशें तूं चिंती नाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. पळय तूं कितलें सत आसा पळय. देवाचे सेवा सोम्याचे सेवा की आज देव चिंता तशें चिंतूक वचनात. देव कितें खुशी व्हरता तें सांगूंक खुशी वरिनात. मनीस कितें चिंता, मनीस कितें खुशी व्हरता म्हणून मनशांक कितें करूंक खुश करूंक ह्या मनशांक संतोष भरीत करूंक आज चिंतात. आता कोणी जाऊं दे अन्य धर्माच्यांक तांकां तांचो भावार्थ आसा. पण आमी तातूंत मेतर जाता जाल्यार हाचो अर्थ कितें. देव चिंता तशें आमी चिंतिना, मनीस चिंता तशें आमी चिंता. म्हाका जायत्यान म्हणलें आतां हे मात्र हाज्या पयलें जायते गेल्यात आनी जायते वचोन आसात. कित्याक देव चिंता तें तशें ते चिंतिनात, मनीस चिंता तशें ते चिंतात. भावार्था विशयान भाव भयण्यो तांकां तांचो भावार्थ. कोणेय कोणाच्या भावार्थाक आड येवं नजो. तुका तुजो भावार्थ, म्हाका म्हजो भावार्थ. पूण म्हजो भावार्थ हांवें सांडून आनेकल्याच्या भावार्थांत हांवें पात्र घेवंक ह्या भागीदार जावंक नजो. त्या दाळ तुजो भावार्थ तूं त्याग करता. हांवें सांगलां कित्याय आसल्यार त्याग करा. तुमच्या जिवितांत कितेंय त्याग करूंक पडल्यार त्याग करा. भावार्थ एक त्याग करिनाका. देखून तेका तर हांवें केलां भावार्थ गूण कर, दुभाव पयस कर, वायटा वेगनांतले सदांच तूं निवार. भावार्थ गूण कर, दुभाव पयस कर, वायटा वेगनांतले सदांच तूं निवार. तुज्या भावार्थान तूं गटा सायगी म्हणल्यार आमकां आतां विचारया. आनी म्हजो भावार्थ कोणाचेर. संदर्भा प्रमाणे तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थान फूट येता जाल्यार संदर्भा प्रमाणे तुज्या म्हज्या भावार्थाक आमी साक्षावच्या बदलाक आमी भावार्थाचो त्याग करता जाल्यार कसलो तुजो म्हजो आमचो भावार्थ पुस्काट. देखून जेजून कितें म्हळें तांकां सोड तांकां म्हळें. परतेन वाचती वळ मॅथ्यू 15:14 सोड तांकां म्हळें. पळया न्ही सोडा तांकां, सोडा तांकां म्हणालो. कित्याक कुरडे ते. ताजे पयलें 12व्या वळींतल्यान वाच मॅथ्यू 15:12 वाच. तितल्यार ताचे शिष्य येवन ताचे लागीं विचारी लागले, तुज्या उतरा वरवीं फारिजेवांचें मौन मोडलां म्हूण. पळया न्ही शिष्यांगा मनीस चिंता तशें चिंतात. तुज्या उतरा वरवीं फारिजेवांचें मौन मोडलां म्हूण तूं जाणाय मू. तूं जाणाय मू. तूं अशें उलयल्यार हळे तांचें मौन मोडलां थंय. तूं जाणाय मू. जेजून तांकां जाप दिली, म्हज्या सर्गींच्या बापान लावंक नातले हर एक झाड हुमटून काडटले. पळया न्ही जेचे उतार पळया. म्हज्या सर्गीच्या बापान लावंक नातलें हर एक झाड हुमटून काडटले. सोडा तांकां. आनी म्हणालो सोडा तांकां. देखून कोण खऱ्या भावार्थान नात तांकां उमटून काडटले आनी उडयतले आनी ते बुडटले. हाज्या पयलीं कोण गेल्ले ते बुडल्यात. तुमकां सारकें कळीत आसा जाल्यार थोड्याच दिसांनी. देखून आज भाव भयणीनो बापान लावंक नातलें हर एक झाड उमटून काडटले. देखून जेजू म्हणटा सोडा तांकां. कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी. कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी. आनी तशें सो पाटलाव केल्या कितें जाता. आनी कुरडो कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी पडटात फोंडांत. फोंडांत ते पडटले आनी फोंडांत ते उरतले. पूण जेजू आमी पाटलाव केल्यार तो फोंडांत उरला लागीं. ताका फोंडांत दवरलो वय या म्हणटा ताका खंयच्या समाधीन दवरलो वय. पूण त्या फोंडांत उरला लागीं. तो फोंडांत उरोंक ना. देखून ताजो पाटलाव करतले कोणी फोंडांत व्हरानात भियेनाकात आनी फोंडांत पडनात. देखून हांगा जेजू म्हणटा
देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. कितले फुडें आमी मनशांक खुश करूंक पळयता. आमी संवसारांत जिवचे ह्या जातीच्यांक त्या जातीच्यांक तांच्या तांच्या परबे वेळार फेस्तां वेळार एका दिसाचो खेळ फाल्यां कोणी तुका लेखिनात. भितरल्या भितर तुजे विरोध द्वेश आसा तो आसात, दवरलात, करूंक शिकयतातच. एका दिसा कळल्या कोण रामा. मागीर आमकां आयकूंक मेळटा बदलाक म्हज्या भावार्था वरी आज हांव बरें उलोवंक शिकलां, बरें करूंक शिकलां, बरें जियोंक शिकलां, बरें आदारूंक शिकलां म्हणून आमी साक्ष जायचे म्हणून मागीर दुसऱ्या वचपाक आमकां कळटलें. देखूनच आज जेजू म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर सयताना. कितले फावटी आमी मनशांक कितें करच्या खातीर संतोश भरीत करच्या खातीर कितले फावटी देवाक देगेक दवरन या जेजूक देगेक दवरन जियेल्या वेळार अशें म्हळां कोणना तुका आनी म्हाका आमकां मात आयकूंक ना सयताना म्हणून. मुखारसून जेजू कितें म्हणटा. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगाता आपोवन तो म्हणालो कोणीय मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाकच इन्कार करूं. देखून आपणाकच आमी पयलें इन्कार करचें मात्र न्ही. आपणाकच इन्कार करचें म्हळ्यार ताजी शाबासकी म्हाका नाका, ताजें एखादें व्हडपण म्हाका नाका, ताणें म्हाका वयर दवरचो नाका, हें पुराय इन्कार करीचें. हें पुराय जाय म्हणल्यार तक्षण म्हाका समाज जाय, म्हाका शेजारी जाय, म्हाका तोय जाय, म्हाका वय जाय, म्हाका हेंय जाय, म्हाका तेंय जाय, खावंकी जाय, जेवंकी जाय, म्हाका तो त्याग न्ही भाव भयणीन. देखून जेजू म्हणालो हांगा म्हजो पाटलाव करता तो आपणाकच इन्कार करूं. तुकाच तूं इन्कार करचें म्हळ्यार कितें. समाजेंत या कितें म्हणटा सभेंत मान आनी नासतना म्हाका कांय मानाची गरज ना, म्हाका खंयच्याची काल म्हणटात लोकांच्या पुसलावणेची गरज ना. तसलो त्याग करूंक हांवें काली तुमकां सांगलां. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून आपला हांव तुजे सरशी पावला, हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय. म्हाका खंयच्या सभेक कोणी आपयला हांव म्हणी खंडीत वेसोन हे दोळ वचोंक ना आनी वेसोना भियेनाकात. तल्यात तोलो सन्मान, तोलो मान, तली साबा हांव पातयेना. मस्त बी आपयलां म्हळ्यार अन्य धर्माच्यांनी आमच्यात दुसऱ्या कितें म्हणटा क्रिस्तांव धर्मांत अन्य ग्रुपाच्यांनी जायते फावटी हांवें सांगलें केवळ देवाचें उतार दिवंक म्हणून मात्र म्हाका विंचला. न्ही सभेंत वचून कोणाक वयर दवरूंक, कोणाचें कितें कोणाक पुगारूंक. आतां दाळ आमकां करिजेत पडटा न्ही तांकां एक वत्ताड न्ही कित्याक मनीस चिंता तशें आमी चिंता न्ही. देखून आज असलो एक निर्णय घेवंक तुका धैर्य मेळाची. म्हज्या भावार्थांत हांव थेर रावतलो. तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 4:6 म्हणटा न्ही सांपावल म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. हांव आतां म्हाका भली कसो बेटोवचे स्थितीर तिमोथी चॅप्टर 4:6 हांव आतां म्हाका भली कसो बेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. असले परिस्थिती येताना सन्मान मेळटा म्हणून या लोकां मुखार तुका शाबासकी मेळटा म्हणून या तुका वेदीचेर बसयतात म्हणून भाव भयणीनो भावार्थाक देगेन दवरन लोकांक मानता तें करूंक वचनाका. देखून तांकां म्हणटा म्हजो पाटलाव करता तो आपणाकच तो इन्कार करूं, आपलो कुरीस उखलून घेवं. आनी कश्ट जाता त्या वेळार तुका तुजो इन्कार जाता, तुजो तिरस्कार जाता. हांगा जेजून म्हणून मतबारी प्रधान याजक शास्त्री म्हजो तिरस्कार करतले, म्हाका जीवशी मारयतले म्हणून जेजून हांगा तूं तसल्या सांगाता बसनातल्या वेळार तुजो तिरस्कार जातलो. मात्र न्ही जावं परत तुजे विरोध ते उपराडतले.
जावं परत तुझे कडच्या खामाक ते तुका अडकळ हाडटले. सैतानस पेद्रूर पर आयिल्ल्या बरी तुजेच मनीस तुज्या सांगता वावरतलेत सैतान वापरतालो तुका अडकळी हाडूंक. आसा तें देवाचें उतार. तसलो म्हजो शिस्त जावंक पावो न्ही म्हणटा जेजू. आनी आपलो कुरीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. देखून हें सगळें सोसीज तुवें आनी हांवें सत परगट जावचे खातीर सत उखलून धरचे खातीर. देखून कोणाक वत्ताय करिनाकात. वत्तायची गरज ना. कोणाक बलात्कारान सांगची गरज ना. मागीर तुका कळटलें दुसऱ्या वचपांत तुज्या भावार्थाक सरी जाल्ले करण्यो तूं कर. कोणाक सत मानूक आसा ते सत मानतले, कोणाक पातयेवंक आसा ते पातयतले, कोणाक पातयेवंक नाका ते ताका सोड. सोडा तांकां. कुर्डे ते. कुर्ड्यांक वाट वरचे पुढारी ते. पोणान पडतले आनी कोणाक वाट व्हरता तेय पोणान पडतले. आनी मुखली वळ. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. देखून ह्या संवसारांत हाका ताका हांकां तांकां काले संतोश बरीत करच्या खातीर ताजी आजी हांची तांची शाबासकी जोडच्या खातीर यात आनी तुका बरें म्हणाचे वयर दवरचे जाल्यार त्या करूंक साथ दिना भावा भयणी. तशें तुका जो जीव राखोवंक सोदताय सकोडां सांगता बरसोन आसा जे सकोडां सांगता हांवें जायतो काळ आसून कळून संवसारी मनिसान जियेस. तूं तुजो जीव वाचोवंक सोदताय तो ताजो जीव होगडाता म्हणटा जेजू. संवसारा खातीर तूं तुजो जीव वाचोवंक सोदताय तर वाचती वळ. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता. जीव वाचोवंक सोदता म्हळ्यार कोणाक मरोंक जाय की कोणी हांगा जुगात करूंक घेतात की. हांगा अर्थ कितें. कोण ह्या संवसारा खातीर संवसारी जिविता खातीर आपलो जीव वाचोवंक सोदता. सगळां सांगता बरसोन सगळां सांगता मेळोन सगळ्यांनी केल्ल्या बरी करून कोण ताजो जीव ह्या संवसारान तशें वाचोवंक सोदता तो ताजो जीव होगडायतलो. तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत पूण कोण म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आनी कोण ताजो जीव सुवार्ते पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. आतां तुजो जीव कोणा खातीर दिवंक कशी व्हरताय, कोणा खातीर होगडावंक कशी व्हरताय. संवसारा खातीर की ह्या सुवार्ते खातीर. जेजू म्हणालो म्हजे खातीर कोण ताजो जीव ह्या सुवार्ते खातीर कोण ताजो जीव होगडायता तो ताजो जीव तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. कितली स्वता पळया न्ही काले जीव जीव स्वता नी स्वता. हे पुरे कळयल्या उपरांत आमी कितले पळया न्ही विंगड जाल्या मेकळे जाल्या. संवसारांत आमी कशे अलग जाल्या. संवसारांत आसावूय आमी आसा. जेजू सांगला न्ही मात्या जुवांच्या वांजेलांत 17:15 आमी संवसारांत आसावूय पूण संवसाराचे न्हय. ह्या संवसाराच्यो रिती रिवाज फेस्तां परब्यो आनी काले पोराय आमकां कांय तातूंत अर्थच ना. म्हाका ना खंयच्यातच अर्थ ना म्हाका. संवसारांतले तांकां खाड म्हूण हांव मागिना. संवसारांतले तांकां खाड म्हणून हांव मागिना पूण तांकां वायट आतावन राख म्हूण हांव मागतां. इतलेंच. वायट आदारी नाकात. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. हें गरजेचें. संवसारांत आसात ते संवसारांतले काड म्हणून हांव मागिना पूण तांकां वायट आतावन तांकां राख. आमी संवसारांत आसा पूण वायट आतावन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें राखा जाय. दुसरे कितले वायट आदारून दिता. कित्याक ह्या संवसाराचो अधिपती तुका म्हाका आमकां सगळ्यांक वायटाक व्हरता न्ही. उगडापणाचो बुक ऑफ 12 वळणू बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 12:9 सैतान तो देवसार तो महासौरभ तो आदिमागासो सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडता तो म्हणटा देवाचें उतर ऐका. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आड वाटेक वडता. सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडता. त्या आदिमागांच्या सर्पाक
भायर त्या उडयलो. संवसाराक आड वाटेक वडटा सैतान देखून तांगा जेजूक आड वाटेक ओडूंक पळयलें पेद्रून देखून जेजू म्हणालो म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना म्हणून आड वाटेक वडटाना संवसारी मनीस तुका आड वाटेक वडटा देखून तांकां जेजू आपल्या शिसां पासत मागता संवसारांत ते आसात वय संवसारांतले तांकां खाड म्हणून हांव मागिना वायटात हांव तांकां राख म्हणून हांव मागता देखून आमी संवसारांत कितलो दीस कितलीं वर्सां आमी आसा आमी नेना पूण जेजूचे खरें शिस वय तर जेजू तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर हेंच मागणें करून आसा बापा ह्या म्हज्या शिसांक ह्या संवसारांतले खाड म्हणून हांव सांगिना पूण तांकां वायटांतले निवार म्हूण सांगता मागता म्हणालो देखून आज तूं आनी हांव आमी जेजूचे शिस कित्याक मार्काचो शुभ वर्तमान वचो 3:14 हांवें सांगलां मार्काच्या वांजेलांत वचो 3:14 सांगता तूं आनी हांव जेजूचे शिस कित्याक एका सभेचे सांदे जावंक गे एका संस्थेचे सांदे जावंक गे एका मनशांनी स्थापन केल्ले एका धर्माचे सांदे जावंक गे तूं आनी हांव आमी जेजूचे शिस कित्याक ऐका आपणा सांगाता आसचे खातीर ताच्या सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट आनी करचे सुवार्ता खातीर परगट करचे खातीर तितलेंच आमी संस्थेचे सांदे न्ही सभेचे सांदे न्ही खंयच्याय मनशान केल्ले आपूय सभेचे सांदे न्ही आमी क्रिस्ताच्या मस्ती कोडीचे सांदे हांवें सांगलां तुमकां एफेस घरां पयल्या पत्रां वचो 5:30 एफिशियन्स चॅप्टर 5:3 आमी ताच्या कुडीचे सांदे कितें आमी ताचे कुडीचे सांदे वय आतां एक शिस म्हळ्यार कित्याक तुका विसलां परतन वाच मार्क चॅप्टर 3:14 ताचे सवे आसच्या खातीर रावच्या खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे आनी खातीर ताच्या विशयांत परगट करचे खातीर सुवार्ता म्हळ्यार कोण बरी खबर कोण सुवार्ता कोण न्ही जाय बरी खबर कोण लुकास वांजेला वचो 2:10 जेजू जावन आसा ती बरी खबर जेजू जल्माल्ल्या घडये देवदूत आयले आनी म्हणाले पळया ओड कली खबर हाडून आयल्यात पळया तो दूत तांकां म्हणालो भियेनाकात पळया सगळे पोरजेक व्हड संतोषाची बरी खबर संतोषाची बरी खबर तो जावन आसा जेजू बरी खबर जेजू भाव भयणीनो बरी खबर म्हळ्यार कालें पुताक सैरीक जाली दुयेक काले काजार जालें आनी कोणाक आजो जालो आजी जाली ती बरी खबर न्ही आज खरी खबर बरी खबर तुका या म्हाका आमकां हर एकल्याक जाय जी व्हड संतोषाची बरी खबर जेजूक हांवें आपणायला जेजूक हांवें स्विकार केला जेजू म्हजो जाला हांव जेजू सो जाला जेजू म्हज्या घरा आयला हांवें सांगलां न्ही गी सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीचो म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीचो म्हजो इश्ट जालो ही बरी खबर भरती संतोषाची बरी खबर जावन आसा ही देखून हांगा जेजून कितें म्हळें ताचे सवे आसूंक आनी सुवार्ता म्हळ्यार बरी खबर परगट करूंक म्हणजे जेजूक परगट करचे खातीर ताणें विंसले शिसांक आनी ताणें विंसलां तुका आनी म्हाका आमकां जेजूक परगट करचे खातीर उरलें बरें कामां आमची संवसारी कामां ती ते गरजे प्रमाणे करचें पडटा कितें करचें 3 पुटी जेवीचें जाल्यार रांदचें पडटा आनी 3 पुटी रांदी जेवीचें जाल्यार तें हाडूंक दुसरो वावर करचेच पडटा दिसपडटो ग्रास वटचे खातीर सगळ्यांक करूंक आसात पूण हांगा बरी खबर कितें म्हळ्यार तुवें आनी हांवें आमी ताचे जावन देखून तो म्हणालो कोण म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलो जीव होगडायता कितें जाता जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता आमी सुवार्ते पासत वावरता आमी जेजूक परगट करचे खातीर जेजूक खरो सोमी सोडवून धार स्विकार केला मात्र न्ही त्या भावार्थाक साक्ष दिवचे खातीर आमकां विंसून विंगड केला देखून आमी आमचो जीव वाटयता केन्ना आमी सोम्या खातीर जियेता तेन्ना केन्ना आमी सुवार्ते खातीर आमचो जीव ह्या जिवीत आमी जियेता तेन्ना देखून मुखार जेजू म्हणटा मनशान आपलो जीव होगडावन
सगलो संसार जोडलोस म्हणया हातू तर ताका कितें फायदो कितें फायदो हांवें कालच्या शिकवणेचें सांगलें न्ही मागीर काल म्हाका कोणें धाडलां तें बशी शिकवण आयकोन म्हणून रायट टापी धाडला त्या कुटुंबाचो फोटोय धाडला ती पयलीं दुबय आसली सिक्वेरा फॅमिली मागीर ती कॅनडा गेली दोगां भुरगीं तांकां एक चेडूं भुरगीं एक चेडको भुरगो तो फोटोय धाडला साबार पटी त्या चेडक्या भुरग्याक धरलो ताका जैलांत घालो ताका पनिशमेंट दिलें पूण कालच्या दिसा ते न्यूज हांवें वाचलें तो जायत्या वायटाक सांपडलेलो ड्रग्सांक आनी ताणेंच बापायकी गुळो घालून जिवशी मारलो आड आयिल्ल्या आवयकी जिवशी मारले कित्याक संवसाराक आशिल्ल्या वरवीं देखून हांगा जेजू कितें म्हणालो मनशान आपलो जीव तुजो होगडावन जीव होगडावन सगलो संसार जोडलोस म्हणया हातून तर ताका कितें फायदो आज हांव सांगचें न्ही भाव म्हणे जागृतकाय हांवें सांगची थोडे चिंतात गांवांत असल्यार आमकां जिवीत ना मुंबय या थोडे चिंतात मुंबय असल्यार जिवीत ना दुबय या दुबय असले चिंतात दुबय जिवीत ना कॅनडा या ऑस्ट्रेलिया या न्यूझिलंडाक या आनी खंय अमेरिकाक या पूण थंय कितें जिवीत आसा गे आनी एक खबर हांवें काल आयकली न्यूझिलंडांत आनी एकल्यान खंय पुतान ताका विंगड रावंक जाय जे म्हणून आवय कडेन बापाय कडेन तर केल्यार आवय बापायन सोडूं ना ताणें काडली सुरी दोगांय की कोसोन जिवशी मारला आनी ताका एक मारूंक ताणें पळयलें खंय आवय मेल्या बापाय मेला पूण तो मरोंक ना तो आतां वळवळटा खंय गेल्यार जिवीत ना बाबा हांगा सांगता देवाचे अवतार सगळो संवसार जिखलो म्हणचे ती सो आतां थोड्यांनी हाजे पयलीं हांवें एक न्यूज वाचलें एकल्यान 2 वर्सां पयलीं की थोड्या वर्सां पयलींत एका मल्याळीन ते आतां हें न्ही स्पेस हें ट्युरिजम ताणें बूक करून जालां कितले करोड दिवन भोवशा थंय च्याचें दुकान घालता गे म्हणून व्हर कितले की करोड दिवन आनी एकलो क्रिस्तांव सोदता नांव दिलां कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो जीव होगडायलो तर कितें आशेवन आमी जियेता ताणें सांगलें संवसाराचो त्याग करून पावलो हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय हो त्याग संवसाराची आशा नाका संवसाराच्या ग्रेस्कायची आशा नाका वडवीकाय नाका हें सगळें हांवें सांगलां तिमोथी बरयल्या पयल्या पत्रां 6:9 संवसार आनी ताचे सर वंदन सगळें अंतरता पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ग्रेस जावंक आशेतले ताळण्यांक सांपडतात पासां शिरकातात पिश्या आनी लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्यांक सांपडतात कित्याक दुडवाचो मोग सर वायटाचें मूळ आनी आशा धरले ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयस वळ्यांनी संवसाराची आशा धरले दुडवाची आशा धरले आनी खंयच्या संवसारी ग्रेस्काची आशा धरले भावार्थाच्या वाटेतावन पयसन गेल्यात पूत आसलो दुवा आसली बरें करून शिकयलां बरें करून केलां आतां पूत दुवा आनी कितें कशें जालें तुमकां कळीत आसा भावार्थाच्या वाटेतावन आवय बापाय पयस सरल्यांत भावार्थाच्या वाटेतावन भुरगीं पयस सरल्यांत आनी जेन्ना भावार्थाच्या वाटेतान भुरगीं पयस सरतात ती तुमच्या हातांत सुकली म्हूण चिंता जेन्ना आमची कोणी भावार्थाच्या वाटेतान सुकल्यांत तर ती आमकां परमनंट सुकल्यांत जेजू कितें सुकल्यांत भावार्थाच्या वाटेतावन सुकोवन भावार्थाचे वाटेतावन पयसन गेल्यान आनी आपली काळजां साबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्या भावार्थाच्या वाटेतावन तूं पयस गेलोय तुजी कितें म्हणटात तुजी काळजां तुज्या कश्टांत दुखांत तूं शिंदून घेताय आज भावार्था वरवीं मात्र जिवीत भाव भयणी आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही भावार्थ जेजूचेर पयशे पळोवन आस्त पळोवन सबाय पळोवन आनी कोणाची पदवी पळोवन कोणाचें काम पळोवन कोणाय म्हाका भोंवडयता म्हणून आज जायतीं क्रिस्तांव भुरगीं शिकिल्लीं भुरगीं कोणाच्या हातांत सांपडल्यान कित्याक ते तांकां पयशे दितात ते तांकां बरें खावयतात बरें न्हेसयतात बरें भोंवडयतात बरें करून तांकां जाय जाल्यार बरें संवसारांत मासा मारूंक तांकां ग्रेस्काय जोड दितात म्हणून जायतीं जाणां आज तांचो भावार्थ सांडून अन्य जातीच्या चल्या लागीं चलया लागीं आज तीं सांपडल्यांत आनी ह्या विशयांत काल मालाबार बिस्पान परिपत्र धाडलां
कॅथोलिक क्रिस्तांव कुटुंबांत असलेल्या चलयांक जागृतकाय दिवन आणि हे परिपत्र तर त्या देशात मात्र न्ही हर एका कॅथोलिक मात्र न्ही हर एका क्रिस्तांव कुटुंबाक तें धाडीच जाय कित्याक आनी मुखार शिकोवन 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 वयर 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 वताना हांगा भावार्थ सांडून देवाक वळखनासतना जायतीं जाणां आज तांचो कितें म्हणटा तो जीव होगड्याक घेतात. कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो होगडायलो तर आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकत. देखून होगडायल्या उपरांत फाटीं घेवंक जायना बाबा म्हणून देखून हांवें सांगलें मेल्ल्या उपरांत फाटीं खंडीत तुजो आत्मो जोडूंक जायना. मेल्ल्या उपरांत देखून म्हजे कंतार आसा न्ही गे कूड आमची जाता दोळू माती तर कित्याक जळटात पोंडार वाती. कूड आमची जाता दोळू माती तर कित्याक जळटात पोंडार वाती. मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक तुज्या कोण राखतीत. मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक तुज्या कोण राखतीत. पाट कर संसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर. लागींस देवातय स्वर्गींच्या बापातय लागींस देवातय स्वर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर. सासनाच्या जिविताक मुखार सर. आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें करूंक सकात. पाटी जोडूंक जायना बाबा बीन. ग्रेस्त मनशाच्या लाजराच्या त्या ओपारींत आमकां कळटा. हे बुटे होगडायलोय संवसाराक दोन तरलोय तुजो जीव होगडायलोय कोणेंच तो पाटी तुका जोड दिवंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. देखून हे मेल्ल्या विशयान आमकां कन्या जीव आसल्ल्यांक जेजूची वळख दिवन जीव आसल्ल्यांक जीवच्या मोगांत एकवटांत बाब वाडटांत रावूंक आमी वावरी जाय. शिवाय मेल्ल्यांक आमी कांय करूंक जायना. एकदां मेल्ल्यांक मिसां भेटयना उक्त्यान सांगता. जीव आसल्ल्यांक सांगाता घेवन हांव सदांय मीस भेटयता. आनी निमाणे ह्या अविश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकवणेक लसता. कित्याक मनीस आतां दुसऱ्यांक सांगाता अन्य धर्मियांच्या भाव भयणांक सांगाता मेळोन तांकां संतोश बरी करूंक कित्याक कुशी व्हरता. हांगा जेजू म्हणटा कोण तो म्हाका आनी म्हज्या शिकवणेक लसता ताका मनशापूत बगेवून देवदूता सांगाता आपल्या बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो. जेजून सांगलां हांवें सांगूंक ना. हांवें सांगलें जाल्यार तूं कोण सांगूंक म्हणटा आल्यात. जेजून सांगलां कोण म्हाका हेरां खातीर ह्या संवसारा खातीर हेरांक खूश करचे खातीर हेरांक संतोश भरीत करचे खातीर कोण म्हाका आनी म्हज्या शिकवणेक लसता ताका मनशापूत म्हणजे जेजू बगेवून देवदूता सांगाता देवदूतांक सांगाता घेवन आपले बापाचे महिमेन येवच्या वेळार त्या बापाच्या महिमेंत तो येवच्या वेळार लसतलो. तुमकां लसतलो. वळखाना Matthew Evangelho 10:32 Matthew chapter 10 verse 32 Matthew शुभ वर्तमानांत 10:32 कितें म्हणटा. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. ते कदा हांवें बेश्टे शिकोवना तुमकां जेजू तूं म्हजो हांव तुजो कोण मनशा मुखार ते वास वळती वास. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून हांव जेजूसो ह्या जेजूचो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. पळय न्ही कितलें सलीस जाला. वाट कितली सलीस जाल्या तुका आनी म्हाका आमकां काल आमी जेजूक आमचो कन्न घेजय आमकांच आमी जेजूचो कन्न दिजय. आनी सर्गीच्या बापा मुखार जेजू तुका म्हाका आमकां स्विकार करतलो वळखतलो.
आनी मानिवळ मनशापूत घेवन देवदूता सांगता आपल्या बापाच्या महिमेन येवच्या वेळार थंय लसतलो ती वळ परत वास ह्या अविश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकवणेक देखून लसता, आज आमकां समिसारी आमी जेजूक परगट करूंक लसता गी ह्या ताज्या शिकवणेक आमी मानून घेवंक आमी भियेता या फाटी सरता गी तर ताका मनशापूत बगेवून देवदूता सांगता आपल्या बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो. हां मागीर ती परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां येतली जर तर हांगासर आमी ताका नाकारता ह्या आमकां लज भोगता आमी जेजूची म्हणूंक आमी क्रिस्ताची म्हणूंक क्रिस्तांव म्हणूंक जर लज पावल्या जेजूची म्हणूंक लजे नाका हांव जेजूचो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं आज हें धैर्य ह्या भावार्थाक साक्ष ही खात्री तुका म्हाका आमकां आसा कित्याक म्हळ्यार हें सत भाव भयणीनो हें सत म्हणून आतां जेजू रुजू केलां आतां एका आयच्या पयल्या वाचपांत इसाया चॅप्टर 50 वर्स 4 to 9 कितें बरयलां वयर सर्वेस्पराचो सेवक सरस्प्रसो सेवाक ताच्या सेवाकान हें मानून घेजय हें सत ताणें स्विकार करी जाय ताच्या शिसांनी ताच्या फाटलावदारांनी ताच्या सेवाकांनी क्रिस्ताच्या म्हणल्यानी हें मानून घेजय कितें तें आतां एका तकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर आतां सांगू. तुका आनी म्हाका हें सत कळीत जाल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाल्या तकलेल्यांक धैर्य दिवचें उतार दिवंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. शिसाची जीब दिल्या म्हळ्यार उलोवची जीब दिल्या आमकां वगेर रावंक न्ही भावार्थाक आमकां साक्ष दिवंक जेजू वगेर रावलो गे पिलाता मुखार आमी वचता हांव जुवांच्या वांजेलांत वसर 18 आनी वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जेजू वगेर रावलो गी जॉन 18 वर्स 37 38 तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान. जेजून कितें जाप दिली जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच हांव राय म्हण तुवें सुमळय सताक रुजवात दिवचें वळ्या म्हजें कितें काम. उलयता कसो उलयता स्वताक रुजवात दिवंक म्हणून म्हाका विसलां ह्या पासत हांव जल्मालो, ह्या पासत हांव जल्म मारलो ह्या पासत हांव संवसाराक ह्या आयला. पासत हांव संवसाराक आयिल्लो सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. पळय कशें उलयता पळय देखून तुका आनी म्हाका आमकां विसलां एका शिसाची जीब दिल्या मात्र एका शिसा भाशेन एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत मात्र न्ही करता. ताज्या उतरांक आमी कान दिजे आमकां जाय जाल्लें सांगूंक न्ही शिसान गुरूक मानून घेजे मात्र न्ही गुरू कितें सांगूंक कशी व्हरता तें सांगाचे शिवाय आमकांच आमी गुरू करून घेवंक जायना कालचें दिसा बरें आमकां कळीत जालां खंयचो शीस गुरू आनी व्हरतो न्ही म्हणून श्रेश्ठ न्ही म्हणून देखून ताज्या उतरांक चीत दिवंक कान दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. चीत दिवंक म्हजो कान ताज्या उतरांक चीत दिवंक जागृत करता. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटोंक ना हांव पाटी सोरोंक ना. आतां देखून आमी खरें शिस्त जाल्यार आमी ताका चीत दिल्या कान दिला मात्र न्ही आमी उपराटोंक ना कितें आसा वडो सांगलें न्ही देव चिंता तशें तुमी चिंतिनात मनीस चिंता तशें तुमी चिंतात म्हळ्यार वडो आयकलें न्ही हांगा आमी कान दिवचें म्हळ्यार देव कितें चिंता देव कितें खुशी व्हरता ताका आमी कान दिसय चीत दिसय हांव उपराटोंक ना हांव फाटीं सरोंक ना. म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. आतां हें कोणा विशयांत हो प्रवाद कोणा विशयांत हो खरो सेवाक कोण वडोल जेजून म्हळां मातबारी प्रधान याजक शास्त्री म्हजो तिरस्कार करतले म्हाका जीवशी मारयतले जर्मान मारयतले हें सगळें पयलेंच जाय मुखांत पयलेंच कळयलां देखून म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली म्हजे खाड ओडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले आनी केण्ण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. मनशा पोतान कस सोसूंक जाय म्हणून वडोल आमी आयकलें न्ही ती वळ एक पटी वाचून काड मार्कोस वंजेला वसवर 8 आनी वळ 30 आनी 1
आनी आतां मनशा पुतान कश्ट सोसची कश्ट सोसची मातबाऱ्यांनी मातबाऱ्यांनी प्रधान प्रधान याजकांनी याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका ताका तिरस्कार करची ताका जिवेशी ताका मारची जीवशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठची गरज म्हणून तो आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो. पण हें जावंक जाल्या शिवाय तुमी कोणाक कळीत करिनाकात, कोणाक सांगिनाकात. पूण आतां जालां, घडलां, रुजू जालां, देखून तुवें आनी हांवें आमी सांगूंक आमकां एक वाटुकती जाल्या. आनी उपरांत 7वी वळ. सर्वेस्पोर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक ना. देखून तुका आनी म्हाका आमकां कालचे दिसा आमी आयकलें अकमान, निंदा आनी कितें सगळें केलें कोणें पावलान जेजूक. कालचे दिसा आमी पळोवन देवाची वर्ती खाकलू ताका मेळ्ळी, सुस्निकायेन जेजून ती खाकलू ताका दाखयली. आतां तो विश्वासी रावला जेजूक, विश्वासी सेवाक जावन तो सेवा करनासा पळय न्ही. देखून हांगा तेंच सरस्वती म्हज्या आदाराक येता. देखून हांवें अकमानाची पर्वा करूंक कोणी ना. कितलो अपमान केल्या पर्वा करिनाकात. आनी देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां. आनी पाटी घालें तर करूंक घेवं वचनाकात. कोणी अपमान करता म्हणून तांकां सत कळोवच्या खातीर तुवें आनी हांवें कितलेंय तांकां आमी सोडोवन सांगल्यार कोण पळय तुजे विरोध आसा ते सत मानिनात. आनी कोण तुजे सोवें आसा तांकां सांगची गरज ना. तुजे विरोध आशिल्ल्यांक कितलेंय कोणाय करना, कितलें सांगोनी तांचें मन बदलूंक कोणा वरी जायना. आनी कोण तुका म्हळ्यार तुजे तर्फेन आसात, फॉर यू म्हणटा आमी, तांकां तुजे विशीं सांगची गरज ना कोणें. हें तुमच्या आमच्या जिवितांत हें पळया तुमी वैगिनिकी पळय आसत. हें तुजे म्हजे विरोध कोणीय आसूं, कितले जाण आसूं, कोणाय मुखार द्रतांनी कितेंय म्हळ्यार कितें सांगलें तें सत मानिना. आनी कोण तुका वळखोन आसा तर तूं कोण कितें म्हणलें समजून आसा तांकां कोणें सांगची गरज ना. ओडल जेजू म्हळें न्ही, लोक कितें म्हणटात, कितें कितें म्हणटात, पूण तुमी म्हजे शिस्त हांव कोण म्हण म्हणटात हें गरजेचें. हांगा तेंच जालें. देव म्हज्या आदाराक येता. देखून कोणाच्या निंदेची हांवें पर्वा करूंक ना. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. देखून तशें जाल्यार कोणी लजेक पडनात. कोणें तुजी निंदा केली, किरकोळां केली आनी काल्यां तुजी खबऱ्यो केल्यो आनी तुजो मान काडलो, मर्याद काडली म्हणून कोणी लजेक पडनात. कोण सोम्याच्या हातांत आसात ती घट्ट निट्ट आनी फिट्ट. म्हाका नीत करून दिता तो लागींच आसा, तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत. आमी सांगाता सद्रे मुखार वसोया. म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावूं. पळया न्ही हांगा सोम्याच्या हातांत पडुल्ल्यांक कोण तुज्या पक्षान झुजता. हाजे पयलीं कितले दाखले दिल्यात. तूं शांत राव म्हळा, हांव तुज्या पक्षान झुजता म्हळा. देखून म्हजे मुखार कोण रावूंक शकत. हांव सोम्याच्या हातांत आसा जाल्यार, हांव ताज्या हातेर जाल्यार तो राखता, तो सांबाळटा, तो कशें जाय तशें ताका वापरूंक कळीत आसा. हांवें सांगलां तुमकां खंयची ती वळ जेरेमियाच्या बुकांत वचो 20 आनी वळ 11 एका बळवंत विरा सारको सरस्पर म्हज्या उजव्याक उबो आसा म्हणटा न्ही जेरेमाया. आयका जेरेमाया 20:11. पूण एका बळवंत विरा सारको, एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सोवे आसा. कळ्ळें न्ही. तुवें हांगाय तशें म्हाका नीत करून दिता तो म्हजे लागींच आसा म्हणटा इसाया म्हणटा. देखून कोण म्हजेर फिर्याद मांडूंक शकत, या कोण म्हजे सदरे मुखार रावूंक शकत, कोण म्हजे विरोध एक दावो मांडूंक शकत. पळया न्ही कित्याक 9वी वळ सांगता पळया सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. हर एका तुज्या गरजांत सरस्पर तुज्या देव तुज्या आदाराक येता. देखून आमी म्हणटा खंय तावन येता आमकां आदार, सरस्पर तावन येता आमकां आदार. हें उतर हांवें घट्ट धरलां बाबा भयणीन. हें उतर हांवें घट्ट धरलां म्हज्या जिवितांत. तुज्या आदाराक आनी तांणी येजे म्हण तुवें रावल्या कोणी येनात. हे पळय जेजूक धरतना शिस्त दावले तशें कोणी येनात संवसारी मनीस. आपलो येना पेलो येना कोणी येनात. कोण येता? सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. हांव गुन्यांवकार म्हूण कोण थारायत. सरस्पर म्हज्या आदाराक येता जाल्यार कोण म्हजी जर्ती करूंक शकत. सरस्परान म्हाका वेंगेन घेतला तर. हांवें सांगलां न्ही तुमकां रोमाकारां पयल्या 15:8 आनी वळी 1 रोमन्स चॅप्टर 8:1 क्रिस्त सवय असलेल्याक आनी मुखार गुन्यांवकार या गुन्यांवकार म्हणली म्हणल्यार फायसालच ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतेल्यांक
आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाबाना लाबाना देखून सोम्याच्या आमी कितें म्हणटात एकवटांत आसा जाल्यार कोणाची खंयची निंदा कांयच आमकां कांयच कितेंच करूंक शकना. देखून आतां तुका कळ्ळें जे आतां हें सगळें जाणा जावन तुजो भावार्थ जेजूचेर आसा वय तर भावार्थान तूं जेजू सम एकवटलाय. तर हांवें काली सांगलें तुमकां एफएस घरां बरयल्या पत्रां वचो 1:1 एफिशियन्स चॅप्टर 1:1 भावार्था वरवीं आमी जेजूचे एकवटांत. भावार्थ ना जाल्यार एकवट ना भाव भयणीन. ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 1:1 भावार्थान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या. देखून आज देवाचे उतार दिता हांव कित्याक तुमचो भावार्थ जेजू थंय घट जावं दी. तुमचो भावार्थ खरेंच जेजू थंय घट जालो तर आमचो एकवटी घट जाता. खरेंच तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजू थंय घट जालो तर भावार्थ्यांचो एकवट भावार्थ्यांचो मेळी घट जाता. भाव ना जाल्यार काय आर्टिफिशियल म्हणल्यार येतात वेतात हाय बाय सी यू नेक्स्ट फ्रायडे. देखून भावार्था वरवीं जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसूंक. देखून हांगासरी भावार्थाक साक्ष दी. आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही जेजूचेर. आतां तुका जेजूचेर खरो भावार्थ आसा जाल्यार जाकोब आमकां सांगता तो भावार्थ आसा म्हळ्यार हांव सत मानतां हांव सत मानतां आय बिलीव म्हळ्यार जायना. यू बिलीव यू लीव. हांवें सांगलां इफ यू बिलीव यू लीव. लीव म्हळ्यार जियेवन दाखय. तूं खरें सत मानताय तर तुवें मानून घेतलें सत तूं खरेंच जेजूचेर भावार्थ जियेता जाल्यार त्या भावार्थाक साक्ष दी. आनी कशी साक्ष दिजे जाकोब आमकां सांगता अवस्व 2 आनी वळ 14. करण्याविणे भावार्थ व्यर्थ. हांवें जायते सांगलां नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक. नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक. उलोवंक मस्त उलयत उलयतले मस्त आसात चटपट चटपट म्हणून उलोवन न्ही. नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक. हांगा कितें बरलां वयर करण्याविणे भावार्थ व्यर्थ. देखून भावार्थाक साक्ष जाय जे करण्या रुपार कार्या रुपार. देखून हांगा आमी भावार्थ म्हणटा काल ना जेजू तें तो खरो भावार्थ आसत जाल्यार जेजूक साक्ष दिसय उतरांनी करण्यांनी. आनी जेजूक मानता त्या बरी. आमी वचता एफएस घरां बरयल्या पत्रां वचोर 5 आनी वळदा एफिशियन्स आनी चॅप्टर 5:10 भावार्थाक साक्ष कितें जेजूक मानता तें करून. ऐका सोम्या कितें मानवाता सोम्या कितें मानू आता तें सोदून काडूंक शिका. न्ही मनशांक कितें मानू आतां. आतां थोडे हात पळय हांवें दाखले दिले मिसाळच्या सुरवेर मनशांक कितें मानू आतां तें करूं. गालात घरां बरयल्या पत्रां वचून 1:10 मनशां मानूंक सोदता गी म्हणून सांपाव विचारता न्ही गी. हांव मनशां मानूंक सोदुल्लो सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवाक जावंक कितें म्हणटात क्रिस्ताचो सेवाक जावंक हांव आय एम नॉट एलिजिबल म्हणटा न्ही आमी. ऐका गलेशियन्स चॅप्टर 1:10 तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता. तुजो भावार्थ जेजूचेर वयतर मनशांक मानवंक वचनाका. म्हाका ताणें ताळयो पेटीचे म्हाका ताणें शाबास म्हणचे म्हाका ताणें वयर दवरीचे म्हाका ताणें सभे कापयचे म्हाका ताणें खालें मुख्य अतिथी करीचे म्हाका ताणें जेलो घालीचे हें पराय न्ही. कोणाक हांव मानवंक सोदता म्हण तुमी चिंतात मनशांक की देवाक. मनशाक या देवाक. हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक हांव कितें पळयता मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हण चिंतात गी. आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवाक न्ही. आयकलें गी. आमी मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार आमी क्रिस्ताचे सेवाक न्ही पाटलावदार न्ही ताचे शिष्य न्ही. देखून भावार्थांत एक तुवें आनी हांवें आमी जाणा जायचे न्ही मनशांक मानवचे देवाक मानवचे. देखून तांकां जाकोब म्हणटा तुज्या भावार्थाक सरी जाल्ल्यो करण्यो तूं करून दाखय. ऐका म्हज्या भावा भयणीनो आपणाक भावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हूण चिंत्या. पूण तो बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका तें कित्याक उपकारता. कित्याक उपकारता काले माना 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 मंत्रां घालन कुतंत्रां केल्यार कितें उपकारता. मागता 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 म्हणून काले कोंत कान्यो म्हणयो गळोवन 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 बसले कायले उपकारता. देवाचें उतार आयकून आमकां वाट उक्ती जाल्या न्ही गी.
इजायसाच्या बुकांत आमी वाचता न्ही गे देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत ह्यो करण्यो करूंक तुका म्हाका आमकां वाट उक्ती जायचे आवस्वरी 1:16 कितें म्हणटा आयजाया चॅप्टर 1 and verse 16 तुमकांच दुया तुमकांच तुमी दुया देवाचें उतर आयकून नितळ जाया तुमकांच तुमी नितळ करा तुमचे खोटेपण भावार्थ आसतना भावार्थ करप जातना तुमचें खोटेपण म्हजें मुखलें खाडा म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा पयस करा आनीक वायट करी आनी नाका वायट करचें सोडा सांडा बरें करूंक शिका बरें करूंक शिका न्याय नीत सोदा न्याय सोदा नीत सोदा कश्ट तेल्यांक आदार दिया भावार्थाक साक्ष जावन कश्ट तेल्यांक आदार दिया अनाथांक न्याय करून दिया वय तुमच्या भावार्थाक साक्ष जावन अनाथांक न्याय करून दिया विधवींचो पक्ष घेवन तुमचो भावार्थ जेजू ते जाल्यार जेजू कशें दुबळ्या धाकट्यां खातीर जियेलो निती खातीर जियेलो दुबळ्या धाकट्यां खातीर मात्र न्ही विधवीचो पक्ष घेवन झुजा आनी वायट करी नाकात बऱ्यो करण्यो करूंक पळ्यांनी उलो हांगा हे जाकोब तेन्ना सांगता भावार्थ आसा म्हणटा पूण तसल्यो भावार्थाक सरी जाल्ल्यो करण्यो नांतर पूण तो बऱ्यो करणो आदरिना जायत जाल्यार ताका तें कित्याक उपकारता कित्याक उपकारता तसलो भावार्थाका बाचाव करूंक शकतालो गी लेखन म्हणटा न्ही कितें देवाचें उतर फाल्यां आय बिलीव म्हळ्यार जायना हांव सत मानता म्हळ्यार जेजून एक उपादेश दिला तूं खरेंच म्हाका सत मानताय तर तूं म्हजो मोग करताय तर जसो हांवें तुजो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हणून जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 15:12 सांगता न्ही गे ऐका जॉन 15 and verse 12 13 हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग हांवें केलो तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी तसो तुमी एकामेकाचो मोग करचे खरेंच तुका म्हाका आमकां जसो मोग आसा जाल्यार जेजूचेर खरी पातये न्ही भावार्थ आसा जाल्यार ताणें जुजो मोग केल्ल्या बरी आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय जेजून मोग केलो मनशाक कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो मनशाक कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावुरलो बरें करूंक तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो खरेंच जेजूक वळखल्ल्यानी जेजू मोग करतल्यांनी बरें करूंक वाट उक्ती जाता कित्याक ताजो फाटलाव करतल्यांनी बरें करच्या खातीर ताजो फाटलाव करचो न्ही वायट करच्या खातीर कित्याक तो आमचो गुरू तो आमचो मेस्त्री तो आमचो शिक्षक ताणें बरें करून शिकयलां सोडून जेजून कोणाकच वायट करूंक शिकोवंक ना पळया न्ही गे कोणाकच वायट करूंक शिकोवंक ना तेजो हांगा जाकोब तेन्ना म्हणटा मुखली वळ 15 कोणी भाव वा भयण विणगी आनी दिसपट्टो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यान म्हूण चिंत्या आतां जेजून म्हणा न्ही गे बुकेल्ल्यांक उडो दिया विणग्यांक पांगरूंक दिया जैलांत असल्यांक भेट दिया पिडेस्तांक वचून तांची सेवा करा दिला न्ही गे म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी बरें कर सांगलां जेजून हांव जैलांत आसतना तुमी म्हजी भेट केली हांव पिडेस्तावन आसतना म्हजी सत्राय केली हांव भुकेलो तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव विणगो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें म्हाका घरदार नासलें म्हाका तुमी रावोंक दिलें पळया न्ही गे भावार्थाची साक्ष 15वी वळ परत्यान वास कोणी भाव वा भयण विणगे आनी दिसपट्टो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यान म्हूण चिंत्या वय न्ही गे जायतीं गरजां आसात पिडेस्त आसात उपाशी आसात विणगी आसात देखून आज तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर वयतर जें कितें आमी ताज्या ल्हाना भावांक करता तें आमी जेजू करता देखून आज कार्यान हो भावार्थ आमी दाखोवंक जाय तुमचे मदलो एकलो तुमकां बरें मागता उबेचे कितेंय आंगार घाला आनी पोटभर जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात्र सांगून तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार तें कित्याक उपकारता न्ही ह्या साला सुचान दिवचें मस्त आसा अशें कर तशें कर हें कर तें कर हांगा ये थंय वय सांगतले आसात देखून ते गाद आसा न्ही सांगच्या ताका करचें बरें नाक धाडून मरचें बरें म्हणून देखून आज भाव भयणीनो सांगून कांय प्रयोजन ना सांगून कांय प्रयोजन ना आमी हेरांक पळोवन शिकात जाय कालच्या शिकोवणेन तेणें सांगलें हेरांनी बरें करचें पळोवन आमी बरें करूंक शिकात जाय
ह्या हेरांनी वायट सांडून बरें जिवीत जियोवचें पळोवन आमी आमचें वायट जिवीत सांडून बरें जिवीत जियेस. आनी देखून तो म्हणटा भावार्थाची गजाली अशीच ऐका. भावार्थाची गजाली तशीच. भावार्था सोवे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलोलो म्हणयेत. भावार्थाक जीव ना. जेजूच्या मोगाक जीव ना. हांव जसो मोग करता म्हणून कांय बरें करिना जाल्यार त्या मोगाक जीव ना. हांव जसो फाटलाव करता म्हणून जेजून केल्लें बरेंपण हांव हेरांक करिना जाल्यार तातूंत कांय अर्थ ना. तूं त्या भावार्थाक जीव ना म्हणटा. आनी त्या सावस्वरांत वळ 20 आनी 6 जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 26 कशें जशें स्वास नातल्यार कुडीक जीव ना. बाई तुज्या कुडींत श्वास नातल्यार कुडीक जीव ना तशें करण्यो नातल्यार भावार्थाकी जीव ना. पळया न्ही हें तुका म्हाका आमकां समजता जाल्यार तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींत श्वास ना जाल्यार जीव आसा कुडीक. त्याच भाशेन तुज्या भावार्थाक बऱ्यो करण्यो कितें म्हणटात जोडून नातल्यार ताजे भावार्था सवें त्यो बऱ्यो करण्यो तूं करिनातल्यार तुज्या भावार्थाकी अर्थ ना जीव ना. तांकां 18वी ओळ कितें म्हणटा मागीर. तरी पूण कोणी एक मनीस म्हणूंक पुरो एकल्याक भावार्थ आसा आनी एकल्याक बऱ्यो करण्यो आसात. त्या मनशाक म्हजी जाप ही बऱ्यो करण्यो म्हज्यो बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हाका भावार्थ आसा म्हूण हांव रुजू करतां. पूण तूं कसलोच बऱ्यो करण्यो नासतना तुका भावार्थ आसा म्हूण रुजू करून दाखय. आतां 2 नमनीचे आसात. थोडे देवाके पातयेनात कांय पळय काल बऱ्यो करण्यो केल्यार म्हजो धर्म म्हूण चिंतात. पूण हांगा तुका आनी म्हाका आमकां देख आसा. बरें करून गेल्लो जेजू एक वाट आसा. बऱ्या जिविताक सताक नितीक पेल्याच्या गरजांत पावोवंक तुजे आनी पयले मनीस जावन ह्या संवसारांत येवन जियेवन अशें जियेल्ल्या वरवीं तुका सर्गीच्या राज राखोन आसा तयार आसा म्हणून दाखोवन दिल्लो एक क्लास. पूण संवसारी मनीस थोडे आसात सोशल वर्क केल्या जाल्यार तांकां कळ्ळी. पूण कोणा खातीर एक सवाल येता. तूं करताय हें काम करताय कोणाच्या मना खातीर महिमे खातीर कोणाची कितें म्हणटात पुस्तलावणी आपणावच्या खातीर कोणाची शाबासकी आपणावच्या खातीर. जायते संस्था आसात जायते NGO आसात नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन्स आसात. पूण ते करतात संस्थे खातीर ते करतात तांच्यात नांवा खातीर माना खातीर. पूण हांगा तशें न्ही. तुवें आनी हांवें कितें बरें करीत जाय जेजूच्या मोगा खातीर. मदर तेरेसान केल्ली सेवा तिचे खातीर ती संस्थे खातीर करूं ना तिणें केली जेजूच्या मोगा खातीर. देखून सांगा त्या सावस्वरांत आवस्वर 2:22 कितें म्हणटा. 22 अशें करण्या वरवीं ताचो भावार्थ जिवो जाता. करण्या वरवीं तुजो भावार्थ जिवो जाता. आनी त्याच करण्या वरवीं ताचो भावार्थ संपूर्ण जाता. आनी भावार्थ संपूर्ण जाता. देखून आज भावार्थ आसा म्हळ्यार पावना तो भावार्थ करण्या वरवीं जीव जाता. म्हळ्यार त्यो करण्यो केल्या वरवीं त्या भावार्थान तूं त्यो करण्यो करनासतना आनीकी करूंक तुका उत्तेजन आनीकी करूंक तुका चड आनी चड उर्बा उमेद येता मात्र न्ही. आनी त्या करण्या वरवीं तुजो भावार्थ संपूर्ण जाता. देखून जेजू निमाणे कुर्सार म्हणलें उतार कितें संपादलें. संपादलें म्हळ्यार संपूर्ण जालें. हांगाय तशेंच तुज्या भावार्थाक तूं बरें आदारतना संपूर्ण तरान जेजू तुका कितें म्हणटा शाबास बऱ्या आनी विश्वासी सकरा. बऱ्या आनी विश्वासी सकरा म्हणटा. कित्याक तुवें म्हजेर भावार्थ दवरलाय मात्र न्ही तुवें म्हजे खातीर बरें केलाय बरें आदारलाय बरें जिवीत जियेलाय बऱ्यो करण्यो तुवें करून दाखयल्याय. देखून शाबास आनी विश्वासी सकरा तयार करून दवरलां तें दायज तुका ये आनी भोग म्हणून. देखून हांवें म्हणजे या तुमी विसरून काडल्यानो भोगा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोग.
देखून आज खरेंच आमकां सता आमीच तर गोट उगडापे जाल्यात मात्र न्ही जेजूस स्वामी म्हणून तुवें आमी स्विकार केला आसता हें तें आमी काले तोंडान उसारल्यार पावना आमच्या काळजांत पाती येल्यार पावना त्या पातयेनेक त्या भावार्थाक आमी साक्ष दिसय तुज्या म्हणजे आमच्या जिविता मारिपात बऱ्या उलोवण्या मारिपात बऱ्या करण्या मारिपात मात्र न्ही देवाक मानवचें तसलें कितें म्हणटा तें पवित्र आनी तशेंच जिवें बलिदान जावन आमकां आमी भेटोवंक आमी खुशी वरया जावं दी हें तुजें म्हणजे आमचें बलिदान एका दिसाचें न्ही निमाण्या घडये पर्यंत ताका विश्वास रावन ताका सत मानून ताजो मोग करून कितें तो खुशी व्हरता तें करूंक तो कितें चिंता तें आमी समजून देवाच्या चिंतनाक देवाच्या योजनाक देवाच्या वाटेक आमी ताका सांगात दिवन ताच्या ह्या मिसावांत देवाचे उतर परगट करचे मिसावांत ताजे खरें शिस्त जावन वावर करूंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमचे वोपसिता बापा मोन आमचे अर्पिता तुका धन आमचे भेटयता तुका कांढे ये बापा वायरुंडो तुका भेटोसो साक्ष आमच्या कष्टा वावरासो घे तूं मोग आमच्या काळजासो कांढे ये बापा धन आमचे वोपसिता बापा मोन आमचे अर्पिता तुका धन आमचे भेटयता तुका म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निके पवित्र आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्गीच्या बोमोगळा बापा तुका कर्याक आनी जा देवाक तुज्या पुता जेजू तें जनान जावन संपूर्ण तरान वय तुका वळखून स्विकार करून जें कितें तुका मानवता तेंच करूंक आमचो भावार्थ तुजेर तीर दवरून बऱ्यो करण्यो आदारून कितें तुका मानवता तें केल्ल्या वरी एक दीस तुज्या त्या सर्गीच्या राजांत तुजी भुरगीं जावन सुख भोगूंक तूं आमकां वाट उक्ती कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराक उभारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार सनाच्या देवा सर्व खाळींनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपल्या हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळान आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पोराचे
बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस्टमरां सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें मगसने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सगट परगटुया जेजू मेरो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेच्या मरणासून ताच्या पुन्हा जिवंतपणासून मी भक्तीपण उडास करता हो जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केपरे तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावाट स्वयं सय बावाट घट कतीर कर त्या एकवटान आमी जे शंकर त्या सदैविक मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो बरसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामोळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोयर म्हणटा देवाच्या मे सांगात ते बागेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आतां सगळ्या भक्तां बाराबास असण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगात तुजी महिमा घेवंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा म्हणून धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी खुशी स्वर्गात आसा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशी तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तुताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नांतार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आश्यांतले सर ताच्या मारेकार केस्तेच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत संवस्कार दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय खुशालकाय आनी तशेंच लानविकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे भरवशानत तेलांक आमकां तुज्या उदारका कुलतेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवडगी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्मता म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेतिकान आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सोवे आसो तुमची सोवे आसो. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमी जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्टेनी केस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखात तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवंचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. Jesus मोजो दे Jesus मोजो जी हर एक सकाळी गायता ताका हांव सगळ्या संवसाराक गाजता ताचें नांव. जेजूस नीज दे म्हणून सांगता सगळो गांव. संवसारा सोरसता जेजू जावन आसा मनशाक रोपीत केल्लो देव तो जावन आसा. संवसारा सोरसता जेजू जावन आसा मनशाक रोपीत केल्लो देव तो जावन आसा. पाती मनशाक साल्वार केल्लो
एकलो जावन आसा आमचे सोवे सदांच जियेवतो आसा जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका हांव सगळ्या संवसारार गाजता ताचें नांव जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. प्रार्थूया. भोवमोगळा बापा तुज्या पुता जेजू थंय तुजी खरी वळख तुवें आमकां दिवन तुमचे खरो नीज देव म्हणून सत आमी मानून घेता आसता सगळ्या काळजान म्हणून सक्तेन आत्म्यान तुजो मोग करूंक आनी सदांच हे आपत्तीन ताणी विश्वासपणांत जिवन बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर रंगायलेल्यांचेर कुशी वर्तल्यांचेर आनी जेजूक समी सोडून दार म्हणून स्विकार करून ताजे एकवटान जेतले हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार